was you when we first met eyes. It was you in the city lights. It was you when I almost lost control. It was you through the darkest times. It was you that would make me shine. It was you that I hold on tight. It's always been you. So let the doors just open wide, 'cause standing there is my whole life. I've waited long enough to finally say I do. And let the people on both sides see you there in all the rise. To see us hand in hand, I swear I always knew it's always been you. Now it's you walking down that aisle. Now it's you, I can't help but smile. Now it's you staring back at me, forever to be. Now it's you, I see my whole world. Now it's you, never been more sure. Now it's you, it's always been you. So let the doors just open wide, 'cause standing there is my whole life. I've waited long enough to finally say I do. And let the people on both sides see you there in all the rise. To see us hand in hand, I swear I always knew it's always been you. Pratia, seguinte ela am tapos mater tulewo tilas bebesaran te pamiat dalita magalabata asmati bitene makta amigo ala sakin taje kujit krisna besaran galne
ताचे तुजो मोग बोल आणि आज त्यावेळी तो रेस्टॉरंट वयस आसतना मगळा बापाची संगीत गाव भलेची संगीत आपल्या लग्नाची वेळ तुका आरंभ करतना ताची संगीत रावून तांकां तूं मोगान सांबाळ तशेंच मगळा बापा मागता हांव आयचें कार्य बऱ्या रितीन जावं आयच्या कार्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल कसलीच अडचण अडकळ नासतना तें कार्य बऱ्या रितीन जावंक तूं तुजो आशिर्वाद आमकां फावो कर हें मागणें आमी करता क्रिस्त आमच्या सुवात सर्वेस्पर तुमचे सगळं असो आणि सर्व पदवेदांचे बाप पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद करो तू आमची माय सगळी उलो माता माये आम्ही तुझे भुरगे तू आमची माय तू आमकां जाय तुझे सशेता विज्ञान वारान सुखा दुखान माय तुझो आदार मागता विज्ञान वारान सुखा दुखान माय तुझो आदार मागता मोरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सगळी उलो माता माये आम्ही तुझी भुरगी आमकां पुत्रा सोवे आमकां आशिर्वाद दी आमकां Bagaimana salah rasa? Bagaimana persaja berbeda harap kamu dewa menjadi semangat lain bawa cek kerjaan duit dan Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. The sun comes up, it's a new day drawing. It's time to sing His song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing till the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. You're rich in love and You're slow to anger. Your name is great and Your heart is kind. For all Your goodness I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. And on that day when my strength is failing, the end draws near and my time has come, still my soul will sing Your praise unending. 10,000 years and then forevermore.
was waiting for so long for a miracle to come. Everyone told me to be strong, hold on, and don't shed a tear. Through the darkness and good times, I knew I'd make it through. And the world thought I had it all, but I was waiting for you. Hush, now I see light in the sky. Oh, it's almost blinding me. I can't believe I've been touched by an angel with love. Let the rain come down and wash away my tears. Let it fill my soul and drown my fears. Let it shatter the walls for a new sun. A new day. Where it was dark, now there's light. Where there was pain, now there's joy. Where there was weakness, I found my strength. All in the eyes of a boy. Hush, now I see a light in the sky. Oh, it's almost blinding me. I can't believe I've been touched by an angel with love. सगळीच्या बापा आयच्या दिसा विवाना संगीत लग्नात एअरपोर्टच्या वेळीशाचेर तुझे घराळ आशीर्वाद आंवो ताचे लग्न जिवीत सुखदायक जावं दी तांचेर तुझे भरपूर आशीर्वादां पडले आतां ह्या रेस्पेक्टाच्या कार्याच्या सज्जा तांचेर तांच्या कुटुंबाचेर ताच्या भावाचेर आवयचेर तुझे घराळ आशीर्वाद आंवो सगळी वेळीशाची आनी विमानाची लग्न जिवितां आनी येवच्या सर कश्टाचो कश्टांचो बऱ्या फाल्यांतून वा इतर समस्यांचो त्यो सदांच साकाराक तांचे संगीत राव आनी तांकां तुज्या दाराळ आशिर्वादांनी तूं बरो म्हूण मागता तेच क्रिस्तांच्या सोम्या मालिकात आमेन. ह्या कुटुंबांत त्या वतीन सगळ्या वेळीशाच्या यादी खातीर आमी मागता त्याच्या कुटुंबांतल्या त्या वतीन सगळ्या सरसाम्या खातीर आजी आजे खातीर आमी मागता सर्वांक तूं राखण करूं आनी तांकां ससनाचें जिवीत दिवंक लावय. सर्व आमी सांगाता मेळून आमचे बाप्पा मागणे म्हणून आमचे बाप्पा सगळ्यांच्या तुझें नांव पळयसा तुझें नांव संकाय तुजी संवसारांत आसा आमचो दिसतो आसा संकाळी आनी आमी आमचे सगळ्यांक शिक्षिता आमची वार्ता बोस आनी आमी नमन मुगे तुझे गोले सो तुझे संगता श्रेय भितर कुसले आनी श्रेय फॉर तुझे शिष्य भगवती मुगे आमोया पात्री नगर आगामी महिमा बाप्पा कनी पिता कनी पवित्र आत्म्या सदा सर्वदा भाग्यवान पूर्ण देसावांचे गाल सोलोंच्या कामी देवाचे कुशेकार शिकयतो आमकां भागी तुजी साल वायटा विघ्नांतले राख आमकां सदांकाळ जेसू तो आमचो राय मोये तो आमची माय सुसे तो आमकां जाय म्हाका तुमची ससाय जेसू तो आमचो राय मोये तो आमची माय सुसे तो आमकां जाय म्हाका तुमची ससाय
Moknar Buddha Sove, Ankar Murya Shiva Devamka, Every Saturday, Devamka, Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. He forgives all your iniquity, your disease He heals. From the pit He redeems your life, He crowns you with love and mercy. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. La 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 la. मुझे कोंडा खेलता है परियां तू लागी मोगा तू लागी तू सो श्वास मुझे लगा लगता परियां भुईच्या अंगार खेळतात किडा लागिये तू लागिये मोगा तू लागिये तुझे हात मुझ्या पाठी खेळता परियां
थोड्याच घडयाने एकामेका लग्नाची भास घेऊन तुमचे नव्यांची सुरुवात करतात. सुखांतोषी दुखात प्रेमतोषी बलतेन एकामेका विश्वास रावतेल्या बसवणे जिविताच्या प्रेतपर्यंत सांभाळून या पुणशतेचं पात्र चालवरे तुमका तुमचे करून घेऊन मागून तुमका आणि तुमच्या कुटुंबाच्यांक या पवित्र सकाळच्या बलिदानाचा मिसा मोगान हांव स्वागत करता. Kurtamik संसवल्यावामे करा देवाचा नवाय रूपांतर करून कोडी क्रिस्ताच्या भक्तीरूर बेलायल्यावामे जेवणा सोम्याच्या सोम्याचे जोत एक मोठ्या बांधान मोकाच्या सोम्याचे जेवण बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्यान जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. मोगाचे न्हू आयताराच्या सुमेच्या या दिसा एकूटाम जावन पास्कोचो गोड संभ्रमूंक आमी सांगाता जमल्या. आईची देवस्तुती आमकां पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन मोगाची हातेरात जावन जिवंक आपोवणे दिता. जेजून आमचो भरपूर मोग केला. मोग अनुभव केल्ली आमी हेरांतावन वांटून घेवंक सोमी उलो दिता. एकामेकाचो हुस्को आसून मोगान आनी समाधानान बरयल्ले कुटुंब बांदून हाडूंक जाय जाल्ली कृपा ह्या पवित्र बलिदाना वेळी मागया. मोगाळ भाव बहिणो, ह्या आयताराच्या कायद्याचे मिसवण आसा. आज पास्कांचो 6वो आयतार. आयच्या वांगेलांत जेजू म्हणटा, जो कोण म्हजो मोग करता हांव ताचो मोग करता आनी हांव आनी बाप ताचे सरसीन येवन रावतले. हांव केदाळ आमी मोगान जियेता, देवूच आमचे मदें येवन रावता. आनी उपरांत जेजू म्हणटा, मोगान रावंक तुमकां पवित्र आत्म्याची ससाय जाय, देखून हांव तुमकां पवित्र आत्म्याक धाडटा. आनी उपरांत जेजू म्हणटा, म्हजें समाधान हांव तुमकां दितां. बुवा पुरबायचो संदेश आज आमी घेता आसतना आमचे मदें दोगां तरणाटी आसात. विवान आमच्या फिरगेजीचो आनी बेलिशा पयसिल्ल्या बेलतांगडी फिरगेजीचें. दोगांय जाणांनी घट्ट मन करून आमी लग्न जाता, लग्नाचो सक्रामेंत स्विकार करता, नवें जिवीत प्रारंभ करता, कुटुंबा जिणयेची बुन्याद घालता म्हणून देवाक सांगूंक ते आयल्यान. लग्न जावन आसा देवाचें योजन. मॅरेजेस आर मेड इन हेवन म्हणटात. तुमचें लग्न सगार घडलां. लग्न जावन आसा जेजून घडलोलो एक सक्रामेंत. 7 सक्रामेंतात आनी 7वो सक्रामेंत मातृमणीचो सक्रामेंत तुमी अस्विकार करतात. लग्नाचो सक्रामेंत तो पवित्र सांबाळूंक आसा. आनी लग्न जावन आसा एका नव्या जिणयेची कुटुंबा जिणयेची बुन्याद. हे सगळें समजून घेवन विवान आनी वेलिशा तुमी हांगासर आसात. हांगासर आसले याजाक ही देव प्रजा तुमची कुटुंबाची तुमचे खातीर मागता. हे बरें लग्नाचे जिवी सरेस्पो देव तुमकां फोव करून दी आनी बरें कुटाम तुमचे तावन पवित्र सभेक लाभून दी. हें बलिदान तुमचेच खातीर आमी भेटयता आनी ह्या बलिदानाक आमी तयार करया. आमच्या पातकांची दूख धरया. देवा लागचे मोक्षाने मागया.
पदकांची दुग्धन सांगता म्हणया हांव पातकी सरपदवेदा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून येवन संवसार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या श्रेष्ठपरा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना सरपदवेदार देव आमची काकूळट करूं आमची सर पातकां बगसून आमकां समेस्तांक ससनाच्या जिविता पावो सोमिया काकूळट कर सोमिया काकूळट कर क्रिस्ता काकूळट कर क्रिस्ता काकूळट कर सोमिया काकूळट कर सोमिया काकूळट कर महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा सर्गी आणि शांती ताच्या इस्ता संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सरपदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका निर्वासता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वागता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्तुता सोमिया देवा देवाचे शर्ये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूळट कर तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे त्या पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन आमेन प्रार्थुया देवा आमच्या बापा तुझो पवित्र आत्मो येवन सगळ्यो वस्तू आमकां शिकयतलो म्हूण सरकार वेचे आदीं जेजून आमकां बासायले तर बापा जेजूच्या नांवान तुज्या पवित्र आत्म्याक आमचेर धाड ताचे वरवीं सगळें सत आमकां शिकय आनी सर्गींचे शांतीन आनी धैर्यान आमची काळजां भर त्याच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाकाल लग्नाचो सक्रामेंत जोडूंक आयलेल्या विवान आनी वेलिशाचे तुजो आशीर्वाद घाल आनी तांचे मुखलें जिवीत तुज्या बेसामानी भर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याचे एकपणा जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना देवदूतांची कृत्या पुस्तकांतले वाचप त्या दिसांनी
जुदयातावन थोडे जण आयले आनी भावांक हे परी शिकोवंक लागले. मोइजेच्या कायद्या प्रमाणे तुमकां सुनत जाल्या शिवाय तुमी मुक्त जोडूंक शकनात. पावला आनी बार्नाबासा आनी ह्या मनशां मदें व्हड मनभेद आनी कठीण वादविवाद उठले. देखून पावलान आनी बार्नाबासान आनी अंतियोकाच्या हेर थोड्या प्रतिनिधींनी वचून जेरुसलेमान आसलेल्या दमदूतां आनी मलगड्या मुखार हे सवाल घालीचे म्हूण निर्णय जालो. तवळ दमदूतांनी आनी मलगड्यांनी सगळे सभेचे अनुमतेन थोडे प्रतिनिधी वेंचून काडले आनी पावल आनी बार्नाबासा सांगता तांकां अंतियोकाक धाडचे म्हूण थारयले. उपरांत भावां मदें मुखेल म्हूण नांवाडलेल्या दोगांक बारसाबस नांवाच्या जुदासाक आनी सिलासाक तांणी वेंचून काडले. तांच्या मुखान हें पत्र तांणी पाठयले. दमदूत आनी मलगडे तुमचे भाव अंतियोकांतल्या सिरियांतल्या आनी सिलिसियांतल्या जुदेव न्हय आसलेल्या भावांक नमान धाडटा. आमचे मदल्या थोड्यांनी आपले शिकोवणेन तुमकां असमाधान केला आनी तुमची मनां घुसपडयल्यात म्हूण आमी आयकलां. अशें करूंक त्या जाणांक आमी कसलीच अनुमती दिवंक नातिल्ली. देखून आमी आतां सांगता मेळून थोड्यांक आमचे प्रतिनिधी म्हूण वेंचून काडल्यात आनी आमच्या मोगाच्या बार्नाबासा आनी पावला सांगता तुमचे सरशी तांकां धाडचे म्हणून आमी निर्धार केला. पावल आनी बार्नाबास आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचे सेवेंत आपलो जीव दिवंक सयत तयार आसलेले मनीस आनी तुमकां पाठयता ते मनीस जुदास आनी सिलास. हे आमी बरपिणीशी घाल्ली तिनस नियमां तोंडा उतरान तुमकां कळीत करतले. बोंब्याक बोली म्हूण अर्पिल्ले कसली तुमी कांय न्हय. रगत आसलेले वा गोमटी चिरडून मारलेल्याची मासी कांय न्हय आनी वैबिचार सुकयचे. ह्या गरजेच्या नियमा भायर तुमचेर दुसरे कसलेंच वजे घालचे न्हय म्हूण पवित्र आत्म्यान आनी आमी निर्णय केला. ह्या संगतींतावन तुमी अलग रावशात जाल्यार सगळे तुमच्या बऱ्याकच पडटले. आदेवस. देवाचे उतर हे देवाचे उडोवकार.
मोग सांडून कालिना तूच तू मोगांच्या सुम्यासू सर्गीतावन उमारसू तूच तू मोगांच्या सुम्यासू लग्ना बेसान पाळसू सर्वेस्परा Devasuya Tokito Boro Motaso Vishwasi Karo Sustak Parchetaso सर्वेस्परा Devasuya उगडापान पुस्तकांतले वसप 7 देवदूतांमदल्या एकल्यान आत्म्याच्या बळान म्हाका एक उंच दोंगराचे तळवेर वेलो आनी थंय तावन पवित्र शहर जेरुसलेम म्हाका दाखयलें. सर्गा वयले देवा तावन ते देवण येताले. देवाच्या वैभवान ते सगळेच परजळताले. ताचो परजळ एक भोव मोलादीक माणका सारको तळतळीत वज्रा सारको दिसतलो. त्या शहराक रूण आनी उबार पागोर असलो. ताका 12 दरवटे असले आनी एक दरवटे सरशी एक देवदूत पारत करूंक दवरलेलो. इस्रायेलाच्या 12 कोळयांची नावां त्या 12 दरवट्यांचेर कांतयलेली. उदेंतेचे कुशीन 3 दरवटे, उत्तरेक 3, दक्षिणेक 3 आनी अस्तमेस्त 3. शहराचो पागोर 12 बुन्यादींचेर बांदिल्लो. तांचे वयर शेळियाच्या 12 दमदूतांची नावां बरोवन गेल्ली. शहरा भितर खंय म्हाका देवाळ दिसले ना, कित्याक सर पदवेदार सर्वेस्पर देव आनी शेळिस्ताचे दयाळ. शहरांत सुर्याची जावन चंद्राची जावं गरज ना, कित्याक देवाचे महिमास्ताचो उजवाड आनी ते शेळिस्ताचो दिवो. देवाचे उतर हे देवाचे उतर. सर्वेस्पराची शुभ वार्ता प्रगट जे कधी म्हज्या काळी जाय म्हज्या भावांचो निर्मळ कर. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमच्या सवे आसो. जुआं परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. त्यावेळी जेजून शिसांक जाप दिवन म्हळें, जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतर पाळटा. तो म्हजो बाप ताचो मोग करता आनी आमी दोगी ताचे येवन ताचे थंय वस्ती करतले. म्हजो मोग करिना तो म्हजें उतर पाळिना. तुमी आयकतात तें उतर म्हजें न्हय, बगार म्हाका पाठयल्या त्या बापाचें. तुमचे सांगता आसतनाच हें सगळें हांवें तुमकां सांगलां. पूण म्हजे नांवी बापूस तुमकां एक मजतदार पाठयतलो. तो पवित्र तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या उडासाक हाडटलो. समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता, म्हजें समाधान तुमकां दिता. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना.
तुम्ही खंत काडची न्हय तुम्ही भियेवचें नाका हांव वेता आनी तुमचे सशी फाटीं येता म्हणून हांवें सांगिल्लें तुम्ही आयकलां तुमकां म्हजो मोग आसा जाल्यार हांव बापा सशी वेता म्हूण आयकून तुम्ही संतोष पावतल्यात कित्याक बाप म्हजे प्रास व्हरतो हें सगळें घडोवन येवच्या वेळार तुम्ही सत मनशाक आतां तें घडोवन येवच्या आदींच हांवें तुमकां सांगलां देवाचे उतर हे वाकांडी तुका क्रिस्ता जेजू क्रिस्त मोगाच्या भावन आनी भयणो आनी विशेश जावन विवन आनी वेलिशा एक फामाद विण्या खेळगडी विण्या वाजपी आसलो वायलिनिस्ट आनी तो एक कॉन्सर्ट दवरता संगीत सांज व्हडल्या हॉलांत संगीत सांज दवरल्या आनी हॉल भर लोक भरून वमतात आनी ह्या विण्या वाजप्याक स्टेजीक येवंक राखतालो आनी थोड्या वेळान प्रारंभ जाली संगीत सांज विण्या वाजपी स्टेजीक आयलो आनी तांच्या मुखार तकली बागावन उपरांत विणे वाजोवंक वायलिन वाजोवंक प्रारंभ केलें आपुरबायेचें संगीत ताच्या विण्यातान वळतालें एक म्युजीक पीस सगळो तो खेळ्ळो लोक थंड आसून आयकतालो आनी ताचें तें संगीत एक म्युजीक पीस आखीर जाल्लो सो तो रावलो तो रावन तकली बागायता लोक सगळो उबो रावता उबो रावन ताळयो पेटतात ताळयो पेटूनच आसा जोरान पेटून आसात आनी तांणी ताळयो पेटून आसतना तो देगेक वेता थंयच्यान परतून गोवन परतून फाटीं येता फाटीं येवन परतून आनी एक म्युजीक पीस प्रारंभ करता परतून खेळटा आपुरबायेचें म्युजीक लोक पिसवाता आनी तें म्युजीक पीस आखेर जाता आनी लोकांक पळयता लोक उबो रावला ताळयो पेटतात जोरान ताळयो पेटतात ताळयो पेटूनच आसात आनी तांणी ताळयो पेटून आसले बरे तो देगेक वेता आनी देगेक देवूंशे बरें करता परतून गोवता आनी येता गोवन फाटीं परतून स्टेजीक येता आनी आयिल्लोसो परत्यान म्युजीक परतून वायलिन खेळटा आनी वायलिन खेळून आपुरबायेचें परतून तिसरे फावटी म्युजीक लोक पिसवाता बोब मारतात उबे रावन स्टँडींग ओवेशन म्हणटात उबे रावन थंयसर ताका ताळयो पेटतात जोरान आवाज जाता फाटीं वेता परतून गोवता अशें फाटीं वेता परतून गोवता 8 फावटी म्युजीक तो करता 8वे फावटी म्युजीक जाल्लेंच तो परतून लोकांक पळयता परतून लोक उबो रावला ताळयो पेटतात जोरान आवाज तांच्यो ताळयो रावनात आनी आतां तो फाटीं वेता परतून स्टेजीक येना फाटीं गेल्ल्या उपरांत 8 फावटी म्युजीक 8 पीस म्युजीक खेळिल्ल्या उपरांत फाटीं गेल्ल्या उपरांत कित्याक तो फाटीं येवना म्हणलें सवाल बेगून थंयसर माध्यमाचे आशिल्ले ते वचून ताचे लागीं सवाल करतात तुवें आपुरबायेचें म्युजीक पयले पीस खेळिल्ल्यान लोकांक बरें लागलें आनी लोकांनी उबे रावन ताळयो पेटल्यो तर थंयसर तुवें राबयत आशिल्लें पूण परत्यान तूं म्युजीक खेळ्ळोय आनी लोकांनी ताळयो पेटचे बरें केलें कित्याक आनी 8वे फावटी जाल्ल्या उपरांत कित्याक तूं देंवोन गेलोय तवळ तो विण्या वाजपी म्हणटा वायलिनिस्ट म्हणटा म्हजें संगीत बरें जालां म्हणून लोकांनी म्हळें पण त्या लोकां मदें पयले फावटी म्हाका संगीत शिकयल्लो गुरू आसलो पयले फावटी तो आयला म्हज्या कॉन्सर्टाक आनी तो गुरू आयिल्लो हांव ताकाच पळोवन आसलो पयले फावटी हांवें म्युजीक पीस खेळ्ळो आनी हांव फाटीं वता आसतना ताका पळोवन वेतालो पूण तो सगळे लोक उबे रावन ताळयो पेटल्यार ओगेस बसून आसलो देखून परतून फाटीं आयलो ताका खुशी जायचे म्हणून परतून खेळ्ळो दुसरे फावटी खेळ्ळो तरी लोक बॉम्ब मारता तो ना तो उगेच बसला तिसरे फावटी आयलो चौथे फावटी 5 6 7वे फावटी आयलो आनी 8वे फावटी हांवें संगीत खेळून फाटीं वेता आसतना म्हजो गुरू उबे रावल्लो आनी तो थंयसर आसल्या लोकां सांगता ताळयो पेटतालो थंयसर म्हाका समजलें म्हजें संगीत म्हज्या गुरूक मेसवालें आज जेजू हेंच म्हणटा तुमी मोग करी जाय मोगाचें मीस हांव तुमकां दिलां
मोगाचे बिणे तुम्ही खेळोंक आसा आणि त्या मोगाचे बिणे खेळल्या वेळार देवाक मेसवो जाय. देव तुमचो गुरु, तो तुमचो मोग करता आणि ताणें तुमकां मोग करूंक शिकयला. मोगाचो गुरु तो जावन आसतना ताका मेसवलें तर आमचो मोग पुरो. ताका मेसवोंक ना, आनीकी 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 आमी मोग करूंक आसा. मोगाक आखेर ना. देखून जेजू म्हणटा, जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतर पाळटा. तो वळ म्हजो बाब तसो मोग करता आणि आमी दोगी ताचेशी येवन वस्ती करतले. देव मोग करता, अपरिमित मोग ताणें केला आणि अपरिमित मोग करणं, मोग करचो कितें म्हणल्यार आमकां ताणें कळीत केला. तो आमचो गुरु. मोगाच्या मिसाबाक आमकां तो गुरु. तो आमकां शिकयतना तो मोग कितें म्हणल्यार आमकां ताणें कळीत केला आणि त्या दाळा आमी ताचे बरी मोग करूंक शकता. त्या दाळा आमी ताका मेसवो सारकें जाता. देखून ताका मेसवो सारकें मोग करता पर्यंत आमी मोग आखेर करूंक ना. मोग करनच रावंक आसा. त्या दाळा आमी त्या दाळा तसलो मोग करता. त्या दाळा बाप आणि पूत आमचे थंय येवन वस्ती करतात. आमचे सगळे आसात. देखून आज मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, आमकां हर एकल्याक मोगाचें मिसाव देवान दिलां. मोगाचें मिसाव आमी करूंक आसा आणि त्या मोगाचें मिसाव म्हणलें विणे आमी खेळोंक आसा. ह्या विण्याच्या नादाक देवाक संतोष जाय. त्या दाळा आमी आमच्या मोगाच्या या मिसावांत यशस्वी जाता. आज विवान आणि वेलिशा तुमकां ह्याच मोगाक देवान आपयला. एकामेकाक हो मोग दिवच्याक तुम्ही आज हांगासर निर्धार करतात. सगळ्या जिणयेंत आमी एकामेकाक देवान आमचो मोग केल्ले बरी करूंक आशेता म्हणून सांगून तुम्ही आज भास दितात. आणि तो सोलो मोग तुम्ही करता आसतना मोगाचे मिसाव तुमकां आज देव सु दिता आणि म्हणटा, तुम्ही केदोळ पर्यंत म्हजो मोग करतात त्या दाळा आमी येवन तुमचे सगळे वस्ती करता. तुम्ही आज विवान आनी वेलिशा दोगांच न्हय, देव तुमचो संगाती जावन रावंक आशेता. तुमच्या मोगाक साक्ष जावन देव आसा. तुमकां देव सामर्थ्यवंत करूंक आशेता. लग्न एक सल्लो, एक ಒಪ್ಪಂದ म्हणटात. एक सल्लो, ಒಪ್ಪಂದ, उडंबडिके. आमी एकामेकाक दिवची ओप्पिगे. सल्लो म्हळ्यार दोगां व्यक्तींनी वा दोन पाडतेनी एका संगतीचेर दिवची ओप्पिगे. दोगा व्यक्ती जावेत वा दोन फाडती जावेत, एक निर्दिष्ट विषय आसा ताचेर ओप्पिगे दितात. आज विवान आनी वेलिशा तुम्ही आज सल्लो करचो. तुम्ही दोगां आणि दोगांनी तुम्ही एक ओप्पिगी दिवंक आसा. ओप्पिगी तुम्ही दिवची. संगत कितें म्हळ्यार आसतावन आमी दोगां न्हय, आमी एक जाता. आमी एक जाता म्हणल्यार संगतीचेर तुम्ही आज हांगासर ओप्पिगी दिवंक आयल्यात. देवा मुखार ही ओप्पिगी तुम्ही दिता आसतना देव तुमकां सांगाता घालता. देव तुमकां समर्थीवंत करता, शक्तिवंत करता. देवाच्या मोगांत तुमकां सांगाता तो हाडता. देखून लग्न एक सल्लो, त्या सल्ल्याक देव एक सॅक्रमेंट करता, एक संस्कार करता. थंयसर ह्या सल्ल्यान तुम्ही करचे दिवच्या त्या ओप्पिगेंत देवाची मोर पडता आणि देव आपणाच्या बेसाबांनी कुरपेन तुमकां भरता. या लग्नाच्या संस्काराक देव सॅक्रमेंट करता आसतना सॅक्रमेंटांत तुमकां भायले लग्नाच्या गुर्थाक भितर कुरपा मेळटा. देवाची कृपा मेळिल्ल्यान तुम्ही एकामेका मोगान जियोंक तुमकां आपुलबायेन साध्य जाता. मोगान जियोंक केल्ल्या ह्या सल्ल्याक आमचो सुमी जेजू सॅक्रमेंट जावन उबारता. तो कृपा धराळ मापान तुमकां दिता. विशेष कृपा आज देव तुमकां ह्या जिणयेक गरजेची दिता. देखून देवाच्या कृपेन तुम्ही एक वरान जियोंक साध्य जाता. भाग्यवंतपण जोडूंक तुमकां उलो मेळटा. या लग्न संस्कारांत तुम्ही देवा सोबें जियोवच्याक भाग्यवंत जावन जियोवच्याक तुमकां उलो आसतना तुम्ही एकामेकाक भाग्यवंत करूंक आसा. विवान तुवें वेलिशाक भाग्यवंतपण जियोवंक आधार दिवंक आसा. तशेंच वेलिशा तुवें विवानाक भाग्यवंतपणाच्या जिणयेंत जियोवंक आधार दिवंक आसा. तस जाल्यार एक वराक गरजेची कृपा देव आज तुमकां
दिता आणि तुमकां तुटनासल्या बांदांत तो बांधता. तुम्ही आज एक जाऊचे तुटनातल्या बांदांत तुमकां बांदलो राजू तो तुटाना. तुम्ही निरंतरी सांगता आसोंक साथ जाता आणि मोगाची निशाणी जावची भुरगीं मोगान घेवंक आनी तांकां वागोवंक देवाचो आधार तुमकां मेळटा. देखून तुमकां विशेष करपा आज मेळटा. लग्नाचो मोग हांवें म्हणचें जाल्यार परिपूर्ण मोग, संपूर्ण मोग. लग्नाच्या मोगांत कांय उणेपण ना. लग्नाच्या मोगांत दैहिक, मानसीक आणि आध्यात्मिक तिन्ही रितींनी मोग करूंक साध्य आसा. दुसऱ्या खंयच्याय रितीच्या मोगांत तें साध्य ना. लग्नाच्या मोगांत आज विवन आनी वेदिशा तुमकां एकामेकाक संपूर्ण रितीन मोग करूंक साध्य आसा आणि ती साध्यता तुम्ही तुमच्या जिणेंत वय करी जाय आणि वय करूंक तुमकां आज देवच उलो दिता, देवच आपयता, जेजू तुमकां आपयता आणि तो देव तुमकां शक्तिवंत करता. सांत पावल रोमाकारांक बरोवन म्हणटा, मोग पेल्याक अन्याय करिना. मोग आसा तर पेल्याक अन्याय जायना. पेल्याक अन्याय चिंतूंकूच सादिना. मोग आसा जाल्यार मोग आमचे थंय पयलें आसा जाय. त्या दाडा आमी करचें कितें आसा तें बरेंच जाता. देखून सांत अगस्तीन म्हणटा, फर्स्ट लव देन डू वॉट एवर यू वॉन्ट. फर्स्ट लव देन डू वॉट एवर यू वॉन्ट. पयलें मोग कर, त्या उपरांत तुका जाय तशें चल. तुवें मोग पयलें करूंक सुरू केलें तर तुवें जाय तशें करचें तें आनी एकल्याक अन्याय करिना. तुवें जाय तशें करचें तें बरेंच आसता, कित्याक तुजे थंय मोग आसा. कोणाचो मोग आमी करता त्या व्यक्तीक आमी केदाळे बरेंच आशेता. देखून आज विवान आनी वेलिशा तुमच्या लग्न जिवितांत तुम्ही संपूर्णता यशस्वी जोडी जाय तर मोग म्हणली संगत विशेष तरान आसा जाय. आणि मोग तुम्ही एकामेकाक कितलो दिवंक येतात तितलो देव तुमचे लागीं जाता. देव तुमचे संगत बसती करता. देवाच्या हाजरे वरवीं तुमकां तुमचे जिवीत आपुरबायेचें जावंक साथ जाता. लव मीन्स that accept suffering for keeping the other happy म्हणटात. मोग म्हळ्यार आनी एका व्यक्तीक संतोषांत दवरशाक कष्ट आपणावचे. मोग म्हण सांगल्यार सुखाक बेचे म्हणून न्हय. मोग म्हण सांगल्यार आनी एका व्यक्तीक संतोषान दवर जाय, ताचें जिवीत सुखाळ जायचें आनी ताचें जिवीत संतोषाचें करच्याक हांवें कश्ट आपणावचे. तो मोग. देखून मोग करता आसतना आमकां कश्ट आसात, आमी त्याग करूंक आसा, आमकांच होगडावंक आसा. देखून विवान तुवें तुकाच संपूर्ण रितीन वेलिशाक दिवंक आसा आनी वेलिशा तुवें तुकाच विवानाक दिवंक आसा. म्हणटा आसतना तुका विसर जाय आनी तुज्या सांगातेचो संतोष पळय जाय. तुका विसर जाय, तुज्या सांगातीचो संतोष पळय जाय. अशें केल्ल्या वेळार मात्र नीज मोग तुमी दाखोवंक साथ जाता. तशेंच मोगाक गड ना. मोग इतलो जालो पुरो म्हणूंक ना. मोगाक गड ना. कितलो मोग केल्यार आनी करूंक आसा. कितलो चड केलो तितलो बरो. अपरिमित मोग जाय जाय. देवाचो मोग आमी अनुभव केलो तर त्या अनुभव प्रकार थंयसर गड ना. देवाच्या मोगाक गडच ना. आपणाच्या एकल्याच पुताक दिवंचे तितलो मोग देवान केलो आनी पुतान ह्या संवसाराक येवन आपणाचो जीव दिवंचो तितलो मोग केलो आनी तसलो मोग करूंक आमकां आपोवणें आसता. आमी सर्वांनी एकामेकाचो मोग करी जाय. विशेष जावन विवान आनी वेलिशा तुमकां आज हें उतर मोगाक गड ना. तुमच्या जिणेंत मोग आखेर जालो पुरो म्हणूंक ना. कितलो केल्यार आनी करूंक आसा म्हणलें तसलें चिंता तुमच्या जिणेंत आसा जाय. मोग खरी जाय तर सुलभ न्हय. चिल्लर संगती आसात पळय ते विसरा जाय. व्हड व्हड संगतीक मात्र गमान दी जाय. कश्ट येतात म्हळ्यार हांवें देखून चिल्लर कश्ट येतात जाल्यार ताच्या विशयांत गमान चड दिवंक नाका. व्हड व्हड कश्ट आयल्यार गमान दिवंक आमकां वेळ जाय जाय. एकलो व्यक्ती ताका कितेंय इल्लें कश्ट जाल्यार त्या कश्टा वयच्यान सकाळां लागीं उलोवची संवय ताका. इल्लें कालें जालें सकाळांनी कोण मेळ्ळी तांचे लागीं सांगचें. आता एक दीस तो सुवेन कालीन काम करतालो. सुवेन काम करता आसतना सुवी तोपली बोटाक सुवी तोपली. तो सुरू केलें आनी सकाळां कडेन सांगूंक म्हाका सुवी तोपल्या दुखता सकाळां कडेन मेळ्ळें सकाळां कडेन हेंच काम. एकलो आयकोन पुरो जावन आपयलें ताका. आपोवन म्हणालो अळे तुका दुखता न्ही
ताका वकात हांव एक आस्पत्री दाखयता थंय वच बरें वखद मेळटा धाडटा हाका त्या आस्पत्रेक थंयसर वेता तो त्या आस्पत्रेक वेता आसतना भितर एकतना कोणी ना थंय खालीच 2 दारां दिसतात 2 दारां मात 2 बागलां आसात एका बागलाचेर बरयलां मेल आनी एकाचेर फिमेल तो मेल म्हणटा मेल दारांतल्यान भितर वता मेल दारांतल्यान भितर गेलो थंयसर कोणी ना आनी थंयसर पळयता थंय 2 दारां आसात 2 दारां एकाचेर मेंटल म्हण गेलां आनी एकाचेर फिजिकल म्हण गेलां आतां हो पळयता हे मेंटल न्ही फिजिकल म्हणटा आनी फिजिकल दारांतल्यान भितर वता फिजिकल दारांतल्यान भितर गेल्लो सो थंय कोणी नात आनी थंयसर परतून 2 दारां एकांत डिजीजस आनी एकांत इंजरीज एकांत पिडा आनी एकांत गाय डिजीजस आनी पिडा गाय आतां हो पळयता ही पिडा न्ही गाय म्हणटा इंजरीज दारांतल्यान भितर वता इंजरीज दारांतल्यान भितर वता थंयसर कोणी नात परतून 2 दारां थंयसर एका दारार बरयलां मेजर आनी एकाचेर मायनर हो पळयता हें मेजर न्ही म्हणटा मायनर दारांतल्यान वता मायनर दारांतल्यान भायर गेल्लोच मेन रोडार वचून पावता त्या आस्पत्रेंत मायनर म्हणून कितें आसा आपल्या तांकां पुरो भायर गेलो उपाय केल्लो तुमच्या जिणेंत विवान आनी वेलिशा मायनर संगती आसात मायनर कश्ट आसात ताच्या विशयान व्हड कंत करून बसचे नाका त्यो विसरूंक प्रयत्न करा मायनर संगती तुमी कितलो विसरल्यात तुमच्या जिणेंत व्हड संगतीक गमन दिवंक तुमकां वेळ मेळटा आनी व्हड संगतीक मात्र गमन दिवंक तुमी पळयल्यान तर तुमचो संतो सडता तुमी एकामेकाचो मोग करचो सड जाता एकामेका दूर सोंचे उणें जाता एकामेका विशयांत बेजार पावचे उणें जाता देखून तुमच्या लग्न जिवितांत एकामेकाचो मोग तुमी चड करी जाय तर व्हड कश्ट मात्र इल्लें गमन दिया ल्हान कश्ट विसरूंक प्रयत्न केला आनी तें विसरल्या वेळार तुमचो हो काजारी मोग अपुरबायसो जाता तुमी एकामेका मोगांत थीर रावंक जाता आनी मोगांत वाडोवंक साथ जाता तुमी आशिल्लें हें काजारी जिवीत तें अपुरबाय जाता तुमचे जिवीत नंदन जाता देखून आज हांगासर आमी आजची सर्वां तुमचे खातीर मागता आज मात्र न्ही आनी मुखारी तुमचे खातीर मागता देव तुमकां तुमी आशिल्लें हें इनाम फाव करून दी एकामेकाक अपरिमीत मोगान देखून कांयच गड नासल्या मोगांत एकामेकाक तुमी रावोंक आनी अशें तुमचें लग्न जिवीत अपुरबायचें जावंक देव तुमकां आशिर्वाद करून दी आमेन उबिरव्या आयताराचो दीस आयताराची लितुर्जी जाल्लेवरी आमच्या बाबार्थाची उच्चारणी करिया एका सेवाक सतमंता सर्वपदवेदार देव तो स्वर्ग आनी पृथ्वीचो दिसते आनी ना दिसता सर्वोच्च रचणार अनेका समयांक क्रिस्ताक सतमंता देवाचो पुतो सरसळा आदी देवातान जन्मला देवातान देव उसवळतान उसवाड करे देवातान उसवळलो करो देव तो देवातान जन्मला ताका रसूना बापाच्या सिंहासो ताचेर सर्व केल्यात आमा मनशां बसोत आनी आमचे सोलरे बसोत सरगार चौका देव वरवीं अवकार मेळचे उदारे ताणें कूड घेतले आनी तो मनीस जालो आनी आमचे बसोत पावचला ताका साथ मारलो ताणें कसरान सोंसले आनी ताका निकेकलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसरे दिसा पुनः जिवंत जालो सरगार सोडलो आनी बापाच्या उजव्यार बसला जिवियांचे निमेल्यांचे मुनसुबी करून वैभवान तो परतून येतलो आनी ताच्या राजवटीक शेवट आसतलो आनी पवित्र आत्म्याक सतमंता ईश्वर जीव दाता तो बापा आनी पुताक नेप जाला बापा आनी पुता बराबर ताकाय संसर्ग नमस्कार महिमा पवो प्रभा देवरविंद उदेलो एकेस पवित्र कातोलिक अद्दोंडुतार स्थापने देव सदेक सतमंता पत्त्याच्या मोक्षाने एक पवित्र नासा म्हण मानता आनी मेल्यांच्या पुनः जेवणपणाक आनी सत्याच्या जिविताक विश्वासून रावता आमेन मुखार भोंव बीन आतां आमी लग्नाचो सक्रामेंत संभ्रमता न्हवऱ्याक एक साक्ष व्हंकलेक एक साक्ष मुखार येवची आनी आमी समेस्तनी उबे रावन ह्या लग्नाच्या सक्रामेंताच्या आचरणाक साक्ष दिवची मोगाच्या इश्टानो पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परचे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून थीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशीर्वाद घालता
पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यात आनी आतां एकामेकाक मरा पर्यंत विश्वासी रावोंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळोवंक हे खेरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी गठाय दिता. ह्या पासत तुमचे मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारता. विवन आनी वेलिशा कोणेंच बळ करिनासता पूण आप कुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. वय हांव आयला. वय हांव हांगा आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मनान लेखूंक आनी तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताचे पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एक व्हड जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे हुजीर तुमची कबलात उसारात. हांव विवन तुका वेलिशा म्हजे पतेन मन घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेंत तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हण भास दिता. हांव वेलिशा तुका विवन म्हजो पती मन घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हण भास दिता. तुमी पवित्र सभे हुजीर एकामेकाक दिल्या ती कबलात सर्वस्पर आपल्या दयाळपणान थीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जें देवान जोडिलां तें मनीस मोडनाये. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सर्वस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. वेलिशा म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हण ही मोदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. विवन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. विवन आणि वेलिशा लग्नाच्या पवित्र सक्रामेंताच्या बांधान एकवटली. आमची मागण्याची गरज तांकां आसा. आमची मागणी सर्गींच्या बापा समोर दवरया. बापा, ह्या संवसारान मोगाचे आनी एकवटाचे राज स्थापीत करच्याक तुवें बागेवन पाप सेवपाक बिस्पांक याजकांक आनी धार्मीक भाव भयण्यांक वेंचलाय. तांच्या ह्या वावरान तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्या मोगान भर म्हूण मागता. जवाब, बापा आमकां आयक. बापा आमकां आयक. विवन आनी वेलिशा मदलो लग्न बांद तीर जावन दीस वेतां तांचे मदलो मोग सोडून वसो आनी त्या पवित्र मोगाच्या गोरसानेन ती सदां सदां दोशी जावं म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. विवन आनी वेलिशा सताच्या नितीच्या मेटांनी चलू, मोगाचे आनी समाधानाचे जिणेन परसडू आनी गुणेस्त भुरग्यांची आवय बापाय जावन फुलो म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. देवा, पती पत्नीचो एकवट क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक लक्ती जाता म्हूण तुवें शिकयलाय. विवन आनी वेलिशा हांचो काजरी जिविताचो संबंद जावं जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक आसच्या संबंद बरी. अशें तांचे कुटुंब एकवटाचे आनी मोगाचे एक आदर्श जावं म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आज हांगासर लग्नात एकवटल्या होकले न्हवऱ्याच्या आवय बापायचेर
आणि तांच्या कुटुंबाच्या सोमेश सांद्यांचेर तुजो आशीर्वाद घाल. ती सगळी एकवटान रावू आणि माया मोगान जियो म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. सर्गीच्या मोगाल बापा आम्ही उसारलेली सगळी मागणी तू दयेन मानून घे. विवाहाचेर विलिशाचेर तुझो आशीर्वाद घाल. लग्नाच्या पवित्र बांधान ताका वेग केलाय. मरापर्यंत एकवटान माया मोगान जियोंक ताका फावो कर आणि तांचे तोंड एक सोबीत कुटाम पवी सभेक तू दी. तू जियेतान रास करताय ससनाच्या ससनाक आमेन. काणिकांची सोम्या तुका समर्पिता जिणेरुकार साम दर्या तुका आमकां भेटोवन दिता. आमकां भेटोवन दिता. हुंडो आनी होवान तुवें आमकां दिलो. वावरान केलो क्रिस्ता कुडीतो वेगीच बदलतलो. जिणी आमची पवित्र करतलो. क्रिस्ता कुडीतो वेगीच बदलतलो. जिणी आमची पवित्र करतलो. काणिकांची सोम्या तुका समर्पिता जिणेरुकार साम दर्या तुका आमकांच भेटोवन दिता. आमकांच भेटोवन दिता. प्रितुवें फळ सोम्या आमी आयल्या ओपून दिवच्या तुका वेगी सरशी जमल्या. नाफावो सर आमी सांडून पातकी जिणी येवच्या कायल्या वास्तू जिणी धरणी. नाफावो सर आमी सांडून पातकी जिणी येवच्या कायल्या वास्तूची देणी. काणिकांची सोम्या तुका समर्पिता जिणेरुकार जावन दर्या तुका आमकां भेटोवन दिता. म्हज्या भावा भयणीनो आमचे आणि तुमचे बलिदान सर पृथ्वीतला देवा बापाक मानता तसलें जावं दी म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक मेळवीक आमच्या अख्ख्या सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. काकुळदारा बापा कुर्सार मरोन संवसाराचें पाप काडलां आणि महिमेन पुन्हा जिवन जाला तो मेंढरो आतां तुज्या उजव्याक बसला. पूण अजून तो आमचे मदें आसा आणि आपल्या मरणाने पुन्हा जिवंतपणाचे बलिदान आमच्या हातांतल्यान तुका भेटयता. हे वाकडणेचें बलिदान तूं मागीर पसा मानून घे आणि एक दीस सगळ्या तुज्या विसलेल्या बराबर तुजी आनी आमच्या मोगाळ सुंदराची वाखाणणी करूंक सर्गीच्या जेरुसलेमाक आमकां पावय. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयशामी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व काळी आमी तुका वाखणूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. पुनदी करून या उत्तम काळार तुझ्या महिमेची कीर्ती आणि वाखाणणी वर्त्या दबाजान आमी करची.
कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. जेन्ना कुर्सार ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेन्ना ताच्या परम यज्ञान आदल्या सोर यज्ञांक संपूर्णाय दिली. जेन्ना ताणें आमची सोडवण करूंक आपलो आत्मो तुज्या हातान ओपून दिलो तेन्ना आपूण करो याजाक खरी वेदी आनी बलिदानाचो करो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिलें. देखून पास्कांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. बापा करोस तूं पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समियान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कस्टमरान ससंगेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो उंडो ताणें मोडलो तो आपल्या शिसांक ताणें दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पोवची. तेच परी जेवण जातच ताणें खाल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक ताणें दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससणी खराराचें हें रगत पातकांचे मोक्षाने मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत तें वरवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. बावट्टसो गुटू परगटूया तुझे मरण आम्ही समारंभता तुझे पुनर्जीवन हो आम्ही बरगडता तुझ्या येण्या सोन्या जेजू आम्ही अद्रेता. बापा जेजूच्या मरणाचो पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां तुवें फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वस्पराक्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले जे पवित्र सभेचो उडास कर आणि लिओ आमच्या भाग्यवान बापा पीटर पावल आमच्या गवडी बापा तांचे सगळे आज जकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो दवरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे शागाते मेल्या समेस्ता तुजे परजडीत मुखामळ पळोवंक फोव कर. आमी समेस्ताची दया कर आमी मागता. भगवंत मरी आंकवार मरये सांजुसे सोपती आनी सालोरेस भगवंत धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखात आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गाव आमकां फावो कर. येजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुंदरची आज्ञा म्हणून धरून सगळ्यांशी केले मागणे सांगता म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सदांच आसा तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातळां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायट पवित्र बापा सगळ्या सृष्टीच्या रचणारा दादलो आणि बायल करून मनशाक तुवें तुझ्या सारक्या सो रचलोय आणि तांच्या एकवटाचेर तुजो भरपूर आशीर्वाद घालोय. आज लग्नाच्या संस्कारांत एकवटल्या या व्हंकले पासत आमी लीनपणी मागणी करता तिचेर बापा आणि तिच्या जिविताच्या सांगात्याचेर तुजो शुभाम आशीर्वाद देवं. ह्या वरवीं लग्ना बेसान ती संतोषान सांगाता जीव भुरग्यां बाळांनी आपलें कुटाम नेटोव आनी तुजी पवित्र सभा वाडोव. बापा सुखान ती तुका वाकानू दुखान तुका ती उलो मारूं वावरांत तूं आदार दिवंक लागींच आसाय म्हूण तांकां संतोष भोगूं आनी तांच्या गरजांनी भार आळो करूंक तूं सदां हाजीर आसाय म्हणून तांकां कळोव. वावट तांच्या जम्यांत ती तुका प्रार्थना करूं मनशां मदें सदां आनी सगळे सुवातेर ती तुका साक्षी दिवं आनी शांती समाधानान जायतीं वर्सां ह्या संवसारांत सांगाता जियेले उपरांत हांगा तांचे भोंवतणी एकठांय आसलेल्या इश्टां बराबर सर्गींच्या राजांत तुजें सुख भोगोवंक फावो कर क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या अपोस्तलांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही सोम्या पण आमच्या बावर्थाचेर आनी आमच्या बऱ्या मनाचेर तुजी दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे परब आमकां सगळ्यांक शांती दी आमच्या कुटुंबांनी समाधान दी आमकां एकवटान माया मोगान सांबाळ तूं जियेतन राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं माया मोगाचो गुर्तू जावन एकामेकाक शांती दिवया. शांती तुमकां. शांती तुमकां. देवाची शेळी संसाराचे पाप काढणे आमची काकूट कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप काढणे आमची काकूट कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. पळय हांव आमचो जेजू एकामेकाचो मोग आमकां उलो दिल्लो समाधान आमकां सोडून गेल्लो. हीच देवाची शेळी संवसाराचेर आमचे पाप धुवन काडटा ती. या शेळयेच्या जिवनाक आपयल्ले आमी समेस्त सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर म्हजे भाग म्हाका पावना पूण तुज्या उदकान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कोलन रगत म्हाका ससनाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. तुझे आशीर्वादा काळीज तुझे लाले उदासा ये जेसू सेटा तुका ये वेडी मुक्ता भयण्या तुझ्या काळीज तुझे आशीर्वादा मुझे लाले उदासा ये
तुझी शेळी हरे घडी राहताय तांदूळे वेळी सुंदका मेळी सोलो देऊन पोचताय काळक्या कारारी जाऊन येताय संसारी पैनारी भरलोसो मुलसो जाताय येवेगी हांव मोग तुजो करता काळीज म्हजें आशीर आसा काळीज म्हजें लालेवन आसा हे जेजू सेवता तुका येवेगी बोटा मैदेना तुझ्या कोर तुझी सेवक मोग तुजो मोग काळीज कायता गाया सर्गीच्या कारणा दैविक तुझ्या देण्या जीवन जाला पावन उलो जाऊन येता रत्न्या बिडार करता सोकास म्हाका दिता बघ मोजी तू तांबयता बावडू कसो हांव तुजो मुखार काळीज म्हजें आशेव नासा काळीज म्हजें लालेव नासा ये जेजू सेवता तुका येवेगी बुका मैदेना तुझ्या पुनर्जीवनपणावरवी आमच्या गायल्ल्या सैमाक तूं वोकात लायताय आणि ते नवे करून आमकां ससनाच्या जिविताक तयार करताय आमी आतांच घेतिल्ल्या सोडूनच्या जेवणा वरवीं आमच्या आत्म्याची घटाय वाडय आणि से पास्काच्या गुटाचो फळ आमच्या जिवितांत सडय या आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं या मिसाचेर या ओकले नवऱ्यांक आमी संभ्रमीक आशीर्वाद दिता ओकले नवऱ्यान ताची तकली बगावची आणि वो आशीर्वाद घेवचो सर्वेस्वर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो कानाना घरांत लग्नात ओवळो जाल्लो तो स्वामी जेजू तुमच्या लग्नाच्या संतोषांत वांटो घेता तुमचेर आणि तुमच्या सैऱ्यांचेर तो शुभम आशीर्वाद घालू जेजू शेवट पर्यंत पवित्र सभेचो आपल्या निष्कळंक पतीने समोर केलो तसो तुमची काळज आपल्या मोगान निरंतरी भरू तुमच्या लग्नाभ्यासाच्या जिवितांत सोम्या जेजूच्या पुनर्जीवनपणा तुम्ही साक्षी दितल्यात तसो पुनर्जीवनपणाच्या बरोवशान तुमची काळजां सुकेस्त करू एकटाय जाल्यार तुम समेस्तांचेर सर पदवेदार देव बापू आणि पुतू आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू वसुनियात क्रिस्ताचे शांतीन आणि मोगान हांव तुमकां धाडटा देवाची ओळख एक गडी बरोबसा गेजेंद्रेस फेर जाले विमान सामिशेन पावलवाड्याचो आणि बेलिशा बेलतांगडी फिरगजीचे हांगासर तुम्ही लग्नाच्या सक्रामेंतांत एकवटल्यात तुमकां आमी सूर्याजाक मिसाक हजार सूर्याजाक बरें मागता आशीर्वाद दिता आनी बरें लग्नाचें जिवीत मागता हॅपी मॅरीड लायफ विभान आनी वेलिशा वेलकम टू बोंदेल पॅरिश फादर फॉस्टीन लोबो तशेंच आल्तरीचे जायते याजाक आसात विभानाक आनी वेलिशा ताची वळख आसा सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाच्या आशीर्वादान तुमचेर मागता
नमन तुका आमकार मोगे आम बोड्याचे आमचे वर्षे काये आदार आमका तू सायबिनी तुझे आमची व्हड पातेली वंदन करता माये नमन करता मोगा तुझ्या मी लागी सरता आदार आमका तू सायबिनी तुझे आमची व्हड पातेली वंदन करता माये नमन करता मोगा तुझ्या मी लागी सरता माई तुझे नाव नेता घडी घडी तुका उलो मारता दुश्मनाच्या हातात आम्ही पडाना सांभाळत मुलाले माता माई तुझे नाव नेता घडी घडी तुका उलो माता दुश्मनाच्या हातात आम्ही पडाना सांभाळत मुलाले माता माय तू मोगाळी माय तू दयाळी पावतो आमका सर्व काळी आदार आमका तू सायबिनी तुझे आमची व्हड पातेली वंदन करता माये नमन करता मोगान तुझ्या मी लागी सरता आदार आमका तू सायबिनी तुझे आमची व्हड पातेली वंदन करता माये नमन करता मोगान तुझ्या मी लागी सरता मोगाळ पुत्रा सोरे औपालया शिवा देवांगा Saloresa amabustolina nika. Pagiging tuja kwen norum kam tido am chans manantlay bapa janam tujan proilat bujanavi alam. विश्वास दोहन जिनीत तुये किरींच तुका सांचोना कबलात दिवन तुजेंच कर म्हाका केदींच तुका सांचीना सपना करीन जाल्या साकरां मेता